A car was badly damaged in an accident at Shivnagar, Kurcharam, Friday morning. The accident occurred when the car was overtaking the truck and hit against it. The truck was moving towards Kurcharam while the car was proceeding towards Tilamol. No one was injured in the accident. हांव शिवनगर कुडचड्यार आनी हांगा एक ट्रक आनी कारी भितर अपघात जाल्लो आसा. जे ड्रायव्हराच्या म्हणण्या प्रमाणे जे ट्रकाच्या तो खंय तरी कुडचड्याच्या दिशेन वयतालो आनी जी कार आसा ही तिळामळ दिशेन वयताली तेन्ना हे ट्रकाची जी मेन पट्टी आसा ती तुटलेल्या कारणान खंय तरी बॅलन्स बिगडलो आनी जी कार जी कुडचड्यार सावन येताली तिका वचून धक्को मारलो. आतां तुमी पळोवंक शकतात ती पळयात कारीचे कितें हाल जाल्ले आसा. कार टोटली डॅमेज जाल्ली आसा. ट्रकाक मुखार डॅमेज जाला. पळयात ट्रक जे काडपाचें काम आसा आनी चालू आसा पूण गाडयेक पयलें जाल्यार सगळे चोपोन गेल्ले आसा गाडयेक. पूण खंय तरी सदैवान कोणाक कसलोच इंजरी जालो ना. कितें जालें हांव सांगोड वयतालो. सांगोड वयता तो कॅप वचपाक ओवरटेक करतालो. हांव मागीर 30-35 स्पीड आहलो. तेणें डायरेक्ट ड्रायव्हर सायडीक व्हिलाक फर्स्ट फ्रंट व्हिलाक ड्रायव्हर सायडीक तेणें धक्को मारलो आनी मेन कवर पट्टी म्हणून ही गाडी घुंवल्या. तेका कितें डॅमेज जालें? तेका कांयच जालें ना. तेका कांय जालें त्या ड्रायव्हराक मार लागलो ना म्हाकाय कांय जालें ना. फक्त गाडये मार लागला. तेणें डायरेक्ट म्हजे सायडीन येवन धक्को मारला. आतां तुगे गाडये कितें डॅमेज जालें? म्हगे गाडी डॅमेज जाला. मेन पट्टी कवर पट्टी म्हणल्यार बंपर गेला देर गेला सगळें हें जालां. पूण कोणाक काय मार बी काय लागना? कोणाक कांय जालें ना. ओके. तो डायरेक्ट ओवरटेक करतालो. धाकले गाडये ओवरटेक करतालो. खंय तरी मोठो अपघात जावपाक शकतालो पूण खंय तरी तो बारीक जावन टळलेलो आसा. आनी आतां पळोवंक शकता जे केपें पोलीस आसात हे पंचनामा करतात आनी मुखाल्लो तपास करतले. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.